तुमकां सगळ्यांक सकाळ जाली की एक प्रश्न पडटा आसतलो की आयज ब्रेकफास्टाक कितें करया. होच तुमचो प्रश्न हांव आयज सॉल्व करपाक आयिल्ले आसा. आयज हांव म्हज्या किचनान करतले एकदम इजी आनी सिंपल साबुदाणा वडा. ही रेसिपी एकदम इजी आसा, हाका चड कांय इन्ग्रिडियंट्स लागना. हे सगळे इन्ग्रिडियंट्स तुमच्या घरान इजिली अवेलेबल आसता. सो जाल्यार तर साबुदाणा वडा करपाक सुरू करया. साबुदाणा पयलीं 10 वरां भिजत घालपाक जाय. हे बरे भिजून जाले उपरांत ते बरे फुगता. ताच्या उपरांत जी भिंटां आसा ही तव्यार भाजून घेवपाक जाय. भाजून घेतली काय ताचो पिठो करून घेवंक जाय. आतां साबुदाणान आमी जिरे घालपाक जाय, हिरव्यो बारीक चिरिल्ल्यो मिरसांगो, हिरवी कोथमीर, उकडलेलो बटाट किसून घालपाक जाय. आमी हांगा 2 बटाट घेतला. तातूंत तो पिठो घालपाक जाय भिंटांचो आनी रुचीक मीठ. हे बरें मिक्स करून घेवपाक जाय आनी ताचे वडे करून घेवंक जाय. बरे गरम तेलान हे बरे कुरकुरीत तळून घेवपाक जाय. साबुदाणा वडा इज रेडी. तुम्ही हे चटणी बरोबर किंवा सॉसा बरोबरूय खावं शकता.